Supullo palok sala, iyat namaskar korat, iyat namaskar korat, iyat namaskar korat सोम्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे पासत आमची काळजां मनां तयार करूया आनी पातकाची दूख धरून कोणती बरी काळजान सोगली म्हणुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवा, सर्वून तुमकां भाव भयणो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बऱ्यान सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, आमकां तूं दिसोनाय पूण तुजो उजवाड धाडून ह्या संवसाराचो काळोख तुवें काडून उडयलोय. आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या एकल्याच पुताचो जल्म फावो त्या मानान वाखाणूक आमकां आदार दी. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता, तो खरो देव, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. भाग्यवन जुवांचे बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यानो, जोर तर आमी ताच्यो आज्ञा पाळटाव, हे कुणे वरवीं आमी ताका खरेंच वळखताव म्हूण गमून येता. होय, म्हाका ताची ओळख आसा अशें कोण म्हणत, पूण ताच्यो आज्ञा पाळिना जायत जाल्यार तो मनीस फोटकिरो. असल्या मनशा सवें सोत ना, पूण जो कोण ताच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सवें खरेंच देवाचो मोग सोपून जाला. हाचेच वरी आमी ताचे सवें आसाव म्हूण आमकां खात्री आसा. जो कोण देवा सवें आपूण आसा म्हूण सांगता ताणें जेजू चल्लो तशेंच चलचें. म्हज्या मोगाच्या सुपुल्ल्यानो भुरग्यानो, हांव तुमकां नवी आज्ञा बरोवन धाडिना बगोर एक आदली आज्ञा सुरवातेक तान तुमी घेतल्या तीच. ही आदली आज्ञा म्हटल्यार तुमी पयलीं तान घेतलो तोच संदेश. तरी आसतना हांव तुमकां बरोवन धाडटा ती खरें नवी आज्ञा. कारण काळोखाक गेलो आनी खरो उजवाड पडजळूंक लागलो. जो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणटा पूण आपल्या भावाक जळटा तो आजून काळोखांत आसा. पूण जो कोण आपल्या भावाचो मोग करता तो उजवाडांत जियेता. आपूण आड्डून पडत म्हूण ताका कसलीच भिरांत ना. आपल्या भावाचो द्वेस करता तो काळोखांत आसा. जो मनीस आपूण खंय वेता तें तोच नकळो, कित्याक काळोखान ताचे दोळे कुड्डे केल्यात. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावंक दी. सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोसूं. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोसूं. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक प्रितुमी वयर देवाक सोड गितां गायात. परमेश्वराच्या मानाक
गितां गायनां गोडात वयर काडात नांव देवाचें परगोटात तारोन ताचे जबाब सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उल्लासू प्रितूम संतोसू ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रा मोदें गाजोवं सगल्या पोरसांक कळयात ताची कोतीक विस्मितां परमेश्वर कितलो व्हडतो मान भोवमान ताका फावो आनी खंयच्या देवाचें ताचे इतलें बें धरचें जबाब सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उल्लासू प्रितूम संतोसू राष्ट्रांचे देव कोण न्हय कान्यांतल्यो फकत बावल्यो पूण आमच्या परमेश्वरान सोर्ग आनी संवसार रचला ताच्या आसोणा भोंवती तेज आनी मोहिमा फांगतात देव मंदिरांत जिगजिगतात ताची पदवी आनी सोबत जबाब सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उल्लासू प्रितूम संतोसू उद्गाराक उबी रावया Sorvesporak zoy, sorvesporak zoy, sorvesporak zoy zoy, sorvesporak zoy, sorvesporak zoy, sorvesporak zoy zoy. पोरसांक उजवाडायत तो उजवाड तुजे पोरजेक इस्रायलाचो प्रताप Sorvesporak zoy, sorvesporak zoy, sorvesporak zoy zoy, sorvesporak zoy, sorvesporak zoy, sorvesporak zoy zoy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका स्मिया मोइजेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे मारयेची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना जेजूक देवाक भेटोवचे खातीर ताका जेरुसालेक व्हेलो कित्याक जण एकलो मालगडो भुरगो देवाक भेटोवन दिवचो अशें समोरतीन बरयलोलें आसा तें पाळूंक जाय आसलें आनी त्या भायर समोरतीन सांगलां त्या प्रमाणे कवड्याची जोडी ना जाल्यार पारव्याचे 2 पिले हांचो यत्न समोरपूंक जाय आसलो तेन्ना सिमियोन नांवाचो एक प्रमाणीक आनी भोक्तिवन मनीस जेरुसालेंत आसलो तो इस्रायलाचे बुजवणेची वाट पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो सर्वेस्परान मागलोल्याक पळयलो शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें तो आत्म्याच्या प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्राचे रिती प्रमाणे बालकाक करचें आसलें तें करूंक आवय बापायक जेजूंक भितर हाडलो तेन्ना ताणें तांकां आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस्त करून म्हणलें तुवें म्हाका सांगलें तशें तुज्या चाकराक आतां दोनया शांतीन वचूं दी म्हूण मागता कित्याक सगल्या राष्ट्रा मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवण म्हजेच नदरेन हांवें देखली पोरजांक उजवाडाय तो उजवाड तुजे पुर्जे इस्रायलाचो प्रताप आनी ताचे विशीं म्हणून तें आयकोन ताच्या आवय बापायक अजाप दिसतालें तेन्ना सिमियोन ताका आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक ताच्या आवयक ताणें म्हणलें आयक इस्रायलान जायतीं जाणां भूंय पडूंक आनी जायतीं जाणां नव्यान उठूंक तशेंच कोण ताचेर आड वचूंक एक कूर कशी देवान ह्या बाळकाक नेमला ह्या विशीं जायत्याची गुपीत चिंतना उक्ती जातलीं आनी एक तोरसाद तुजो आत्मो आसपास वित्तली जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोगाळ भावा भयणीनो आयच्या शुभ वर्तमानान पयलें आमकां मेळटा की देवाक जेजू आपणाचे आवय बापूय भेटयतात जेजूक भेटयतात दुसरें म्हणल्यार सिमियोन हो जो ताका सांगलेलें प्रभादीक असो तूं मरचो ना जेजूक ओ सोडवणाराक पळयले शिवाय म्हाका दिसतानो हें वाचप आमकां गरजेचें आनी कित्याक तें भोव करून आवय बापायक जाय कित्याक
आमी आमच्या भुरग्यांक देवाक भेटोवंक जाय. वी हॅव टू ऑफर आवर चिल्ड्रन टू गॉड. कित्याक जायते फावटी आमी भेटोवंक सोदिना. आतां कशें म्हणटा हांव म्हणिना फकत यादनीकपणाक दिवन वा माद्रीपणाक दिवन अशेंच न्हय, पूण दिसा दिसपट्टी आमी आमच्या भुरग्यांक भेटोवंक जाय. तांकां देवाक उबारूंक जाय. आनी तांकां देवा मुखार उबारता तितले देव आपणाचें आसणें तांच्या बोगलेन दाखयतलो. कशे भाशेन करूंक जाता. कित्याक सिम्यांव जे कोण ते सॅक्रिफीस करपाक पारव्याचे जोडे बी घेतल्यात ते यादनीक ताणें उबारपाक जाय. ही सगळी भेटोवणी तीच भाशेन तुमच्या भुरग्यांकूय हुस्कायात. तेर्स जाल्या उपरांत तुमचें बेडसांव घेवपाक आनी त्या वेळार तुमच्या भुरग्यांक देवाक उबारात. मिसान तांकां हाडात. हांगा मिसाची भेट जाता. उंडो सोरो यादनीक देवाक भेटयता तेन्ना तुमी तुमचें इंतेसांव जेन्ना म्हणटा फादर इंतेसांव घालात तुमच्या भुरग्यांक घालात. तांकां भेटोवंक जाय. कशें म्हूण भेटयतलें हांव. आनीक तोरा आसा सॅक्रिफीस करून भेटप बेश्टेंच न्हय तें. जेजूकलें भेटयलां तेन्ना पारव्याचे जोडे हे दिल्ले उबारले देवाक. कित्याक तांचे उद्देशी हांव म्हज्या पुताक उबारता देवा तुजें नांवां. कित्याक तो पयलो पूत मालगोडो पूत द फर्स्ट बॉर्न तो देवाक उबारूंकूच जाय आसलो. पूण सॅक्रिफीस होय गरजेचो. हो ताच्या बराबरूच येता. देणगी उबारप हें सॅक्रिफीस करप. जें कितें देवाक मानता तें दिवप हेंवूय गरजेचें. नाजाल्यार जायते फावटी आमी आमच्या भुरग्यांक देवाक दिवंक सोदिनात. वी बिकम सेल्फीश. जावं देवाच्या वावरांत ओ कितें बरें आसा आनी तेंच न्हू देवाक कशे भाशेन भेटयतलें हांव. जे कितें बरे गूण आसात ते समाजान तर दिले जाल्यार बरे गूण समाजा पासत वापरले जाल्यार हें देवाक भेटोवणी. कित्याक ही परजा कोणाची. समाज कोणाचो. सोसायटी म्हणटा ती कोणाक. ही देवाक बुजोनात. हांकांच लागून. आनी मागीर तुमी आमी पळयलें जाल्यार जेजू तेंच करता. ताका भेटयला खरो पूण शेकी कोणा पासत वावुरता. फामिली बराबर आसता ना. आवय बापूय ताका पळोवंक येतात. घडी तांकां लेगो एक फावट पळोवपाक ताका वेळ ना. पूण ताची आख्खी सेवा समाजा पासत आसता. कित्याक ती परजा तांचे पासत तो आयला. तुमचीं भुरगीं आनी तुमी आमी आमच्या पासत नात. आमी दुसऱ्या पासत आसात. जाल्यार पयलें म्हणटा तें हें आमी आमच्या भुरग्यांक भेटोवया. देवाक भेटोवया. तांचे पासत मागणी उबारुया. तांकां देवाचे आशिर्वाद मागुया. दुसरें म्हणटा तें एक पावटी उगडे जायते पावटी आमी जेजूक मेळ्ळ्या शिवाय मोरची ना. Until we meet Jesus, we will not die. हाका लागून सिम्यांव ताका सांगलेलें पळय तुका हांव सोडवणार कोण तो दाखयतलो. ताका तुवें पळोवंक जाय. आनी ताका पळयल्या उपरांत सिम्यांव म्हणटा तुवें म्हाका सांगलें तशें तुज्या चाकराक आतां दुनिया शांतीन वचून दी म्हूण मागता. कित्याक सगल्या राष्ट्रा मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवण म्हजेच नदरेन हांवें देखली. परजांक उजवाड आय तो उजवाड तुजे परजेचो इज्रायलाचो प्रताप. नाव ही सॅटिस्फायड. हांवें पळयलो जेजू तो मेळ्ळो. ही हॅड एन एनकावंटर. ताका पर्सनली मेळ्ळा. तो व्यक्तिगत मेळ्ळा. ताका मेळ्ळा. तूं आनी हांव घडये आमकां जेजू मेळोंक जाय. मेळ्ळ्या आमी जेजूक मेळ्ळ्या शिवाय आमचें मरण घडये निर्फळ जायत. फळादीक जावचें ना. सो वी नीड टू मीट जीजस. वी नीड टू एनकावंटर हीम. कशे भाशेन मेळटलीं तें जाणा जावंक गरजेचें. जाता जाल्यार दिसा दिसपट्टी भेट करात. लोकांक भेट करात. दिसा दिसपट्टी मागणें करात. खंय तरी मेळटलो. खंय तरी मेळटलो जेजू. तो मेळ्ळ्या उपरांत मरण लेगून मरोंक भिरांत येना.
हें जाणा जावं गरजेचें. सिम्या म्हणटा आतां म्हाका मरूं दी. आय हॅव सीन समथींग ब्युटिफूल. म्हणजे तें मोर नाकलें तितलो वालोर ना ह्या भुरग्याक आसा ते भाशेन. सो वॉट एवर ही हॅज सीन द ट्रेजर. जाल्यार मोरोण आनी कितें. हाका लागून मोगाचें इश्टानो, जरी तर जे भाशेन जेजूक आवयन बापायन भेटयला तुमी तुमच्या भुरग्यांक भेटयात. जे भाशेन जेजूक सिम्या भेटला आनी म्हणटा आपणा मोरोण लेगून मोरपाक भिरांत ना, म्हाका तूं व्हर देवा, तेच भाशेन आमी जेजूक भेटुया. लेट अस मीट हिम. आनी ताका मेळ्ळ्या उपरांत आमी लेगून मोरोंक भिवची नात. कित्याक आमी मेळूंक आसात. आमी जेजूक मेळ्ळात. कित्याक जेजू मोरनाचो देव. ताणें मोरनाचें जैत वेलां. हीच कृपा ह्या मिसांत मागुया. Bodol somia amci mona, mantatos licor bordana, Bodol somia amci mona. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपदविदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्ये सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या देवा, आमचें बलिदान मानून घे. ताचे वरवीं उतरां वर्ती देणी आमी तुजे कडचीं घेता आनी तुका परतून दिता. तर तुवेंच आमकां दिल्लें तें तुका भेटोवन तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं दी. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपदविदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्व काळ्यान सोर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनून सोबद मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाचे किरकोळ दोळ्या मुखार तुज्या मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. मुसर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय. मुसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाच्या बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात.
भावार्थाचो घुटभर घोटुया. सोम्या जेजू आमी हो उडो खाता आनी एक कालशींतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण पुरगोडटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमां समेजता. पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी फेर्रांव आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पण जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्यान समेजता तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती भाग्यवन धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्या आनी त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमी सगळीं जेजून शिकयल्ल्या मागणे बरोबर उच्चारुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपात कांटी सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचो म्हाका फावना, पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. तुजे बोगोर मागना जिवीत ना बोल जेजू आनी पोतवी. तुजे बोगोर मागना जिवीत ना बोल जेजू आनी पोतवी. प्रार्थया. कोणवाळ्या बापा, तुज्या मोगाचो विचित्र संस्कार आमी घेतला. ताच्या बळान आमकां तुज्या मोगान तीर कोर आनी आमचें जिवीत ह्या संवसारान सदां जेजूच्या जिविता सारकें जावं दी. हें आमी मागता जेजू प्रितीवंत पुता नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. रूपण्यांत आवलोय जेजू बाळका प्रितीच्या मोगालिश्टा भुरग्याच्या
कालत्या वांगड्या दुबल्याच्या रासा सगल्या काळजांच्या जेजू बाळका प्रितीच्या मोगालिश्ट भुरग्याच्या कालत्या वांगड्या दुबल्याच्या रासा सगल्या काळजांच्या